मागता आमी पळय मागता ते आमचे मागणे आयकोंकूय ताजे कान मेरे जाले. पयले वर्ड कितें सांगता? सोडवण दिवून सर्वेस्पणाचो हात मुळवे जावंक ना म्हणून आमी कितें मागता तें आयकून ताजे कान मेरे जावंक ना. हालेलुया. मोठ्यान हालेलुया. हालेलुया. Next. Isaiah 59, chapter verse 2. पूण तुमच्या अपराधांनी तुमकां आनी तुमच्या देवाक दोशी करतले एक पाटार रचून हाडला. कितें म्हणटा? तुमच्या आनी तुमच्या देवाक, आयकता बरे भाशेन, तुमच्या अपराधांक लागून तुमच्या पातकाक लागून दोशी करतले एक पाटार रचोन हाडला. म्हणजे तूं हांगासर आसा, तुजो देव दुसऱ्या सायडीन आसा आनी आमच्या पातकाक लागून एक पाताळ रचोन हाडला. त्या पासत तुमच्या पातकाक लागून तो तुमकां आपलें दर्शन दिना आनी तुमच्यांनी तुमची प्रार्थना आयकना. आमच्या पातकाक लागून, कित्याक लागून? आमच्या पातकाक लागून तो दर्शन दिना म्हणून आमचे मागणे आयकना. प्रेज द लॉर्ड. कम वर्ड. हालेलुया. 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 प्रेज द लॉर्ड. नेक्स्ट. पळय, द वॉल. एक उलट कशी पातकाची उलट. पयलें पातक जाता उंचार जायना, परतून पातकां उंचार जायना, परतून पातकां उंचार जायना, तें वॉल जाता. एक उलट कशी जाता. आनी तूं जेन्ना ह्यो सायडीचो मागता देवा लागीं, आमचे मागणे देवा सोदे पावना. देव म्हणटा पयले हें पाताळ काड. कितें काड? हें पातळ काड. प्रेज द लॉर्ड. कार्या पळय. नेक्स्ट पळय. देव म्हणटा हें पयलीं मोड. ही पातकाची उनट पयलीं मोड. आनी मागीर म्हणटा हांव तुजे मागणे आयकतलो, तुका आशिर्वादान दितलो. देवाक ताळ्याची भेट करा. थँक यू जीसस. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आयज मोगाच्या बापड्यांनो आमी एक पातकाचेर नियाळ करतले आनी तें पातक कितलें खोर तें आमी पळयतले. ताचे वरवीं जाता कितें आमकां ताचेर आमी दिश्ट घालतले. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. पळय, ड्यूट्रोनॉमी चॅप्टर 5 verse 16. तुमच्या बापायक आनी तुमचे आवयक मान दियात. कितें म्हणटा? तुमच्या बापायक आनी तुमचे आवयक मान दियात. हालेलुया. हांव समजता हिंगासर जाणटी आसा, नेण्टी बी आसा. आमकां सगल्यांक हें देवाचें उतर सांगता, तुमच्या बापायक आनी आवयक मान दियात. मुखार या. हांव तुमचो सर्वेस्पूर. तुमकां फर्मायता तें बरी आनी सगळें तुमचें बरें जातलें. कितें जातलें? बरें जातलें. कितें केलें रे? आवय बापाय मान दिलें. कितून इतलें बरें जातलें? इतलें बरें जाता म्हणटा देव सांगता सगळें तुजें. एक घडाक मिनींग आसा. सगळें तुजें बरें जातलें. हाच्या आमी डीप शिकया. मुखार या. आनी हांव तुमकां दिता त्या गांवांत लांब आंग भोगतल्यात. कसले आंग भोगतल्यात? लांब आंग. द एज. मुखार या. नेक्स्ट चेंज करूया. पळय, सिराकाचें पुस्तक चॅप्टर 3 verse 8 and 9. उतरांनी आनी कोरण्यांनी तुज्या बापायक मान दी. मान दी. आनी तांचे कडल्यान तुका आशिर्वाद मेळटलो. कित्याक म्हणटा पुतूर सांगता आमकां देवाचें उतर. उतरांनी आनी कोरण्यांनी. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. मुखार या.
कित्याक बापायचो आशिर्वाद भुरग्याचें घर मजबूत करता आनी आवयचो शिराप तांची बुन्याद कोसलायता. आयकला ही मनशाची उतरां न्हय मोगाच्या बाबड्यात ही देवाची उतरां. जाणी आपल्या आवयक बापायक आजिलात घातल्या. हे 4 वर्सां आदीं हांवें एका गांवांत हांव शिकयतालो आनी त्या देवाचें उतर आयकून मोगाच्या बाबड्यान त्या बापायन खंय आपल्या आवय बापायक परत घरा हाडली, आजिलात घातलेली नाका म्हण ती घरांत. मोगाच्या बाबड्यान हें सोत तांकां सांगता देवाचें उतर सोत. आनी ही सोतां आमकां सांगता पोतूनच ब्रेक वाच स्लोली. उतरांनी आनी कोडण्यांनी तुज्या बापायक मान दी आनी ताचे कडल्यान तुका आशिर्वाद मेळटलो. कितें मेळटलो? आशिर्वाद. द ब्लेसिंग्स. कार्या कित्याक बापायचो आशिर्वाद भुरग्याचें घर मजबूत करता. कोणाचो आशिर्वाद? बापायचो. आनी आवयचो शिराप ताची बुन्याद कोसलायता. आवय शिराप घालची गरज ना. तिची जेन्ना दुखां पडटात न्हू दोळ्यांतल्यान मुखार आमकां मेवतलें. तिची दुखां पडटा तो भुरग्याक एक शिराप कसो लागता. आवय शिराप घालिना आपल्या भुरग्यांक, पूण आवयचें जेन्ना काळीज दुखयतात भुरगीं तिचें दुखां घडटा तेन्ना मोगाच्या बाबड्यान तो भुरग्यांक एक शिराप कसो जाता. हालेलुया. मोठ्यान हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. नेक्स्ट या पळय सिराक चॅप्टर 3 वर्स 10. वर्स 10. ओके. तुज्या बापायच्या ओदृश्टान दादोशी जावं नाकाय. तुज्या बापायच्या वय ओदृश्टान दादोशी जायनाका. म्हणजे एक एज जातोच, जाणटी जातोच न्हू, चलूंक जायना. थोडो पांय आमकां दुसऱ्या फाटीक पडटा, थोड्या बँड दुखता, हात दुसऱ्या फाटीक पडटात आनी अशें बापूय चलतना ताज्या ओदृश्टाक तो हांसूं नाका म्हणटा. कित्याक न्हू एक झाड पडलें आसा न्हू, एक पान पडटा तेन्ना दुसरें पान ताका पडून हांसता. कितें सांगता आमकां? ताका खबर ना दुसऱ्या वयल्या पानाक खबर ना आपुणूय एका दिसाक झडटलें म्हणून. तेच भाशेन मोगाच्या बाबड्यातो जेन्ना आमची आवय बापायची परिस्थिती देव हांगासर दाखयता म्हणजे तो अस्कोल जाता तेन्ना ताच्या ओदृश्टाक तूं हांसो नाका. कार्या तुज्या बापायचें ओदृश्ट तुका भोवमान मेळयना. तुज्या बापायक तूं कसो मान दिताय ताचे वेल्यान तुका मानसुकी फावो जाता. तुका मनसुबी फावो जाता. ओके. आनी अपमानान सांपडलेली आवय तिच्या भुरग्याचें ओदृश्ट. Jesus name. Next yeah, change कर. Okay. Sirach chapter 3 verse 12. मोज्या पुता म्हज्या पुता तुज्या बापायचें उलो मारता. एक म्हणजे तुवें म्हज्या पुता तुवें आमकां उलो मारता तुतल्यान. तुजे बापायचे म्हातारे पिरायेर ताचो सांबाळ कर. खंय दवरून? घरान दवर. तुज्या लागीं दुडू आसा, पयशे आसा, आजिलांत घालून न्हय, घरान दवरून ताचो सांबाळ कर. मुखार ताच्या जिवितान ताका दुखोय नाकाय. ताच्या जिवितान ताका कधीच दुखय नाका. मुखार तो तकलेन सारको नासत जाल्यार लेगीत ताका मान दी. ताका मान दी. तूं मजबूत आनी भलायकेन बरो आसाय देखून ताची बेपर्वा करी नाकाय. कित्याक बापाय दाखयलेल्या दोळ्याचेर बापाय दाखयलेल्या दोळ्याचेर या. हालेलुया. पोतून वाच. रीड अगेन. म्हज्या पुता तुज्या बापायचे म्हातारे पिरायेर ताचो सांबाळ कर. ताचा सांबाळ कर. बरे भशेन तकल्याक घेता, बरे
बरे भाशेन वयता ओके मुखार या ताच्या जिवितान ताका दुखय नाकाय दुख होयनाका ओके तो तकलेन सारको नासत जाल्यार लेगीत आहा. ताका मान दी ताका मान दी तूं मजबूत आनी भलायकेन बरो आसाय देखून ओके. ताची बेपरवा करिनाका ताची बेपरवा करिनाका हालेलुया मोठ्यान हालेलुया कम ऑन हालेलुया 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 थँक यू जीसस हालेलुया नेक्स्ट वर्स राइट ओके तुझ्या तुज्या आवयचे म्हातारे पिरायेर ताचो सांबाळ कर तो गिन्यानान ओस्कोत जायत जाल्यार पर्यान तूं ताका सोंसणिकायेन समजून घे ओके तुका भलायकी आनी गोठाय आसा म्हूण ताची बेपरवा करिनाका ओके बापायक दुखयलेल्या मोयपास केन्नाच विसरूंक वेचोना बापाय दाखयलो मोयपास कोणीच विसरोंक वेचोना जेजूक ताळ्याची भेट करा हालेलुया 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 मोगाच्या बाबड्यालो हांव म्हणिना की सगल्यांनी आजिलांत घातलें म्हणून पूण हांव शाबासकी दिता जे वस्तुरी हांगासर आसा हांगासर बसल्यात जांचो आवय बापूय ह्या संवसारांत ना पूण तांणी तांच्या दुखाच्या वेळार ताच्या कश्टांच्या वेळार ताच्या पिड्याच्या वेळार जावं ती सून जावं तें चेडूं जिणें म्हळें हे कश्ट काडल्यात तांकां देव स्वर्गा राज्यांत 7 टायम्स ब्लेसिंगान करतलो त्या बाबड्याची हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड थँक यू जीसस आवय बापायक दाखयलेलो मोयपास केदीच निर्फळ जावन वेचोना म्हूण पवित्र पुस्तक सांगता प्रेज द लॉर्ड कम ऑन हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड थँक यू जीसस हालेलुया प्रेज द लॉर्ड नेक्स्ट ओके सिराक चॅप्टर 3 वर्स 16 16 आपल्या बापायक सोडटा तो देवाची निंदा करता कितें करता तुमी म्हणा आपल्या बापायक सोडटा तो देवाची निंदा करता ताचे परस ताच्या परस बरो न्हय आनी आवयक पयस करता ताचेर देव शिरोन धाडटा आवयक पयस करता ताचेर देव शिरोन काडटा हालेलुया मोगाच्या बाबड्यानो जेन्ना आमी धाकटी भुरगीं आसता तेन्ना आवय बापाय पळयता म्हजो भुरगो केन्ना व्हड जातलो केन्ना चलोवंक लागतलो जेन्ना हें भुरगें जिविताचें पयलें पावल मारूंक सुरू करता तेन्ना भुरगें खूब एक्सायटेड आसता तें खंयच्यान पडटा खंयच्यान हाडटलें खबर ना सगल्या वेळार आवय बापायचो त्या भुरग्याचेर फोकस आसता भुरग्यांक कशें दवरतात आनी हे भाशेन चलोवंक शिकयतात 1 स्टेप बाबा 2 स्टेप बाबा मुखार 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 भुरग्यांक व्हरतात आनी हे भाशेन भुरग्यांक चलोवंक शिकयतात आनी तीच आवय बापूय मोगाच्या बाबड्यानो ती जाणटी जाता तेन्ना तांचे एक्सपेक्टेशन सेम आसता म्हज्या भुरग्याक भशेन हांवें चलयल्लो तेच भाशेन म्हज्या हाताक धरून म्हजो भुरगो आतां जाणटे पिरायेक चलयतलो म्हणून हें आवय बापायचें एक्सपेक्टेशन पूण असल्या वेळार तूं काडटा आनी तिका आजिलांत घालता मोगाच्या बाबड्यानो कोण आवय बापूय आजिलांत हॅप्पी नात कानूक ते करून आयकात आजिलांत कोण आवय बापूय हॅप्पी नात ती आपल्या नागरा सांगातात भोंवंक सोदतात खेळोंक सोदतात तांकां मोग आसा आपल्या घराचो आपल्या हातांनी ताणें घर बांदलेलें ताका मोग घराचो आपल्या भुरग्यांचो नातरांचो ताका मोग आनी जेन्ना मोगाच्या बाबड्यानो असल्या वेळार तूं आजिलांत घालता हें तुजेर सगळें वायट घेवन येता तुजी भुरगीं पळयतात पडटा तें तुजी भुरगीं पळयतात आयज तुवें आवय बापायक आजिलांत घातली जाल्यार काल तुजी भुरगीं दादा व्हड जातलीं तेन्ना
you will be on the street. ऐकूंक येता? हालेलुया. मोठे म्हणटात हालेलुया. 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 Praise the Lord. Thank you Jesus. हालेलुया. मोगाच्या बाबड्यातो एका उगडास असो आयलो म्हाका सभा वर्सां आनी एक दोंगरार सोदलो मोगाच्या बाबड्यातो एक गोर आसलें पळय. एक दोंगर आसलो आनी दोंगरार सकयल एक घर आसलें आनी ती आवय गोरवेज आसतना तिजो घोव सोंपलो आनी गोरवेज आसतना घोव सोंपलो म्हणटच घरांत बाबड्याच्या कांय ना खावंक जेवंक. इतली स्टेज गर्ल्स. आतां ही बायल पळय मोगाच्या बाबड्यातो फाटल्यान दोंगर आसा म्हणटच ती दोंगरार घेताली पळय लाकडां एकठांय करताली आनी तो चोडो कसो घेवन एकठांय करून गांवांनी भोंवून पळय ती विकताली आनी हे भाशेन पळय ती दिसपट्टो इकरास आपली सांगताली जेवणांत आपलें कितें तरी घरा लागीं हाडून. शेकी मोगाच्या बाबड्यातो 9 म्हयन्यां पासून भुरगो पोटांत आसतना तेणें इतले गोश्ट काडले आनी तिचो सोदपाचो वेळ जालो तेन्ना तिका एक बाबा जालो आनी ती बाबाक पळोवन खूब खुशाल जाली. बापूय ना, बापूय सोंपलो. तो पोटांत आसतना भुरग्यान बापायक पळोवंक ना. आतां तो भुरगो मोगाच्या बाबड्यातो ताका जेवूंक घालूंक जाय. ही वस्तूरी कितें करताली पळय कोणाचो आदार ना आनी जेन्ना मनीस गोरीब आसता सोयरी पळयनात ताका आनी कोणाचो आदार ना जावन भुरगोक पळय ती न्हिदोंक घालताली आनी भुरगो न्हिदोस ती परतून दोंगरार घेताली पळय. जोडो हाडटाली लाकडां गांवांत विकताली आनी हे भाशेन पळय ती भुरग्याक दूद नाल्यार खावपाचें कितें करून पळय भुरग्याक ल्हानांतलो व्हड केलो. धाकटो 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 जावन भुरगो व्हड जालो मोगाच्या बाबड्यातो. आतां भुरगो इस्कॉलाक वता. हांवेच्या लागीं फाल्यांच्या दिसाक पयशे ना. इतली गरीबसाण. फाल्यां दिसाक कितें खातेली उपाशी उरतली ती खबर ना. इतली घरांत पळय गरीबसाण. ही वस्तू न्ही आतां कितें करता भुरगो सुमाराचो जालो व्हड जालो इस्कॉलाक वता. आवय कितें करता पळय दिसाची सकाळीं उठून दोंगरार वता आनी दोंगरार सावन येवन लाकडां विकतोच घरांनी भोंवन पळय आयदनां भाजणांक वयता. घरांतलें काम करता मॉपिंग करता व्हडल्या व्हडल्या घरांत ती भोंवता मॉपिंग करता भाजणांक वयता आनी हे भाशेन आख्या दिसाक बाबडे पळय ती बिजी. कित्याक घरांत जाय भुरग्याक बूक आसा ताका शिकोवप जाय. भुरगो पळय मोगाच्या बाबड्यातो 12वी पास केली आवयन काडलेले कश्टा पळोवपी. आतां मोगाच्या बाबड्यातो भुरगो आवयक सांगता पळय मम्मी म्हाका दोतोर जावंक जाय. पूण आपूण जाणा पळय तुज्या लागीं घडचें ना. कित्याक दोतोर जावन खूब दीस आसतात खूब पयशे लागतात. आवयन सांगलें पळय पुता म्हज्या हांव कोस्ट काडटा आनी दबरादान कोस्ट काडटली आनी तुका शिकयतली रे म्हज्या पुता म्हणून पळय पुताक पळय एका गव्हर्मेंट कॉलेजींत पळय एडमिशन केलें. बऱ्या मार्क्सान पास जालो. गव्हर्मेंट कॉलेजींत पळय एडमिशन केलें. मोगाच्या बाबड्यान 5 ते 6 वर्सां दरपट शिकपाचें. वस्तुरीन कितले गोश्ट काडलेले जायत. घरांनी भोंवून दोंगरार भोंवून सगळे एकठांय करून भुरग्याक पळय बरो दोतोर केलो. त्या गांवांत पळय भुरग्यांक एक डिस्पेन्सरी ओपन केली आनी गांवचो लोक पळय ती वस्तूर इतलो मान दितालो की गो नासलेले बायलेक गांवांत कांयच घरांत गो नासलेले बायलेक भुरग्यांक येतो व्हडलो शिकून दोतोर केला म्हणून खूब पळय मान दितालो. आनी ह्या भुरग्याक गांवचो लोक एकठांय करून ताच्या डिस्पेन्सरी येवन जायतो लोकांक पळय बरेपण मेळटालें. शेकी मोगाच्या बाबड्यातो भुरग्यो पळय वाडलो आनी ताका काजार जावपाचो वेळ जालो. हांवें सांगलें पळय पुता म्हज्या भेंड्याचे गूण हे सोडल्या. म्हज्या लागीं चलूंक जायना. पळय आनी तीय मोगाच्या बाबड्यान एज जाता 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 अशी बँड जाली पळय जाणटी जावन बँड जाली. म्हणून चल्ल्या इतली स्टेज पावल्या. काजार जावन म्हज्या पुता म्हणून आली पळय म्हजे सुनेच्या हातांनी थोडेंशें जेवण
सुने काढली घरात मोगाच्या बाबड्यानो दोतोर म्हणटोच बरी सून हाडली घरात थोडेशे दीस सुनेन पयले आनी सून म्हणूंक लागले खंय तुका एकूच सांगता हे घरान हांव म्हणटली नाजाल्यार तुजी मामी तुका कोण जाय तें तूं चूज कर हांव वा तुजी मामी तुका जर तर तुजी मामी जाय तुजी आवय जाय जाल्यार आपण मोगालेलो डायवर्स पेपर हाडटा तुजी मामी घेवन राव हांव चल्ली मागीर मोगाच्या बाबड्यान पयलींच्या दिसाक आतां घरांत सुरू जाली झगडी करून करून दोगांय घोव बायलां झगडटालीं ती घरांत व्हडली कोबो मारून झगडूंक लागली आवय बाबडी कोणशाक बसलेली आसा दुख्खां पडून रडटा पळय म्हाका लागून म्हज्या पुताचे सुनेचे झगडी जातात दुख्खां पडून रडटा पळय बाबडी खंय घेतली मोगाच्या बाबड्यान बायलेचें आयकून एका दिसाक दादल्यान सांगलें खंय घोवान सांगलें तोर सांग म्हाका कितें करूया ती आजिलाम घातल्यार म्हणालो पळय हो सगलो गांवचो लोक म्हज्या थोंडार मारतलो आवय म्हणून आजिलाम घातल्या बापूय मेल्लो आसतना पर्यंत इतली झरोन दोतोर गेला जाल्यार म्हाका गांवांत आनी गांवांत तोडाचें ना तिका आजिलाम घातल्या जाल्यार दुसरो कितें उपाय सांग म्हणलो घोव सांगता बायले आनी एका दिसाक मोगाच्या बाबड्यानो ही झगडी जाता मुखार वेता एका दिसाक खंय घोव बायलेन एक निर्णय घेतलो एक निचो केलो खंय आवय बऱ्या आनी दोंगरार सोड थंय सोड तिका जनवरां कोणूय खावन ती मोडटली कोणें तरी आमच्या लागीं विचारीत जाल्यार आमी सांज या म्हणूंक लागलो खंय ती म्हणून आली खंय ती वच नाका म्हणटा आसतना दोंगरार गेली लांकडां हाडून आनी थंयसर आमी कितली दोंगरार सोदली ती आमकां मेळना आनी आमी एक मरणा भाशेन अशें मरण कशें करया म्हणून आमी खंय हें दोगांयनी घोव बायलांनी निचो घेतलो प्रितीच्या बाबड्यान आवय बाबायचें कश्ट भुरगो जाणा आसलो आनी जेन्ना हे घरांत ते झगडी जाता तें पळोवन भुरगो बदललो आवय बाबायचें कश्ट चेडो बदललो भुरगो बदललो आनी ताणें निचो केलो खंय सकाळीं उठून आवय खांदार घालतलो वयर दोंगरार तेमशीर सोडटलो आनी हांव घरा येतलो आनी मागीर म्हणालें खंय बायल म्हणाली वय आमी मागीर सुसेगाद आमी जिवीत सारया बरें लग्जरस लायफ सोडया ही पद्दत घरांत नाका म्हणून आमी वय मोगाच्या बाबड्यानो तुमी रडटले आयकून फुडें आवय खंय भुरगो असो खांदार घालता तिचे बँड मोडलेले आसा बेडाचे फाटीचे कणे जोडलेले आसा अशे खांदार घालता खंय आवय आनी तिका घेवन दोंगरार चडटा आवय घेवन दोंगरार चडटा मदेकांत पावलो आतां तो तिका सोडूंक येता वयले तेमशे मदेकांत पावलो उठून चडटा आनी आवय कशें धम करून खंय उडयली पयले तेमशे व्हरून इतलो वयर जाग्यार व्हरून आवय उडयली आनी असो टन मारलो खंय परतून सगळ्यांक घेवन टन मारून पळय जाल्यार खंय मोगाच्या बाबड्यान जे रस्त्यार तो चेडो आवय घेवन आयिल्लो आनी आवयचे अशी घालून आसलेली हात दोनूय फाटल्यान आसलेले आवय कितें केलां खंय ताळे मोडून दवरल्यात झाडाचे ताळे अशे मोडल्यात अख्खे पळयता तो चेडो ताळे मोडलेले आसात झाडाचे ताळे मोडल्यात तो परतून मोटर घालून पळयता आनी आवयक मारून येता खंय जनवार खाच्या हांव तुका हांगासरूच मारून उडयता म्हणून आवयक मारून येता खंय विचारता खंय कित्याक घेतले ते ताळे
फासांत घालूंक न्हू पूण म्हज्या पुता म्हणाली खंय तुवें दोंगरार केन्नाच पावूंक ना हांवें तुका हो दोंगर केन्नाच दाखोवंक ना हांव जिवीतभर चल्ल्या म्हणाली खंय तुका वाडोवंक जाल्यार आयज म्हज्या पुता म्हणलें खंय हे जे ताळे हांवें म्हणल्या की तुका हांवें घरा वचपाची वाट करून दवरल्या म्हज्या पुता म्हणाली तूं वाट सांगतलो परत घरा वताना हांगा थंयसर पडटलो तुका कोणूय जनावर खातले हांवें तुजी वाट तयार केल्या म्हज्या पुता सुसेगाद तूं घरा वच आनी तुजो फुडार कर आयज ना फाल्यां म्हाका जनावर खातली आनी हांव दोंगरार करून वेतली मोगाच्या बाबड्यानो एक भुरगो इतलो धाडून काळजाचो जावन आपल्या आवयक मारून पडटा दोंगरार आनी ती जाणा आपूण मोठेली म्हणून तरी आसतना त्या आवयचे काळीज पळयात मोगाच्या बाबड्यानो म्हजो पूत परतून घरा येताना वाट विसरून सादर पडप की ताळे म्हणून पुताक वाट तयार करून दवरता इतले काळीज मोवाळ आवय बापायचे देवाक ताळ्यांची बॅट करात मोगाच्या बाबड्यानो आनी आयज तुमकां उलो मारता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या अल्तारा मुखार रावून फादरान सांगलेलें तुमच्या जाणट्यांक घेवन येयात म्हणून हांव नको तुमची जाणटी घरां आसा वो तुमी आजिलांत घालून दवरल्यात ती वो घरांत रुमांक पॅक करून दवरल्यात ती कित्याक एक यान्निकाक मोगाच्या बाबड्या ताचे हात जेजून मागल्यात ताचे हात जेजून मागल्यात आनी तांचो आशिर्वाद मोगाच्या बाबड्यानो तो तेलाचो आशिर्वाद बरेपण हाडटा हांव कोणाक जेणी आवय आपल्या आवय बापाय काडल्या तांकां हांव सेल्यूट करता हांगासर अल्तारा मुखार रावून आनी जाणी हाडूंक ना तांकां तांच्या लागीं मागता तुज्या आवय बापूय तुवें घरांत प्रेस करून दवरला आजिलांत घातला वा हांगा सुयसर दवरून पयशे भरता जाल्यार तुजी आवय बापूय थंयसर हॅप्पी ना देवाचे मुद्दर कितें सांगता तें आमी पयलें वाचलां तांचो मोग करात तांकां बेगीन घेयात परतून घरा हाडात सामक चूक लागलो ताची माथारी पिराय जाल्ली आसा जाल्यार पासून तांची मोत हालता तेन्ना तूं यंग आसा तुजी मोत हालोवंक ना ज्या आवय बापाय तूं धाकटो आसतना तुज्या हाताक धरून चलयला फर्स्ट स्टेप जिविताचें तुका सुरवात केल्या तेच आवय बापायचें आज एक्सपेक्टेशन तुजें म्हजो पूत म्हजी तूं म्हज्या जाणटे पिराय म्हज्या लागीं चलूंक जायना म्हाका हाताक धरून चलयतली हें तांचें एक्सपेक्टेशन मोगाच्या बाबड्यानो आयज तुमकां उलो मारता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जर तर तुमच्या आवय बापायक जाणट्याक अशें तुमी करून दवरीत जाल्यार जेजू लागीं मोगसणे मागात परतून तांकां घरा हाडात हालेलुया कमान हालेलुया हालेलुया मोगाच्या बाबड्यानो आतां आमी ब्लेसड सॅक्रामेंट एक्सपोज करतले फादर मागणें करतलो जो कोण जाण